बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज भगवंत सांतिसेम त्रिंदादीचें फेस्त. भगवंत सांतिसेम त्रिंदादीक आमी मान करया आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विविध त्यासां पासत आमी भक्तीपणी मागया. आज जन्म दिवस आचरशितात इम्मानुएल मतायस दुबई, ग्रेशियन रोड्रिगस बजपे, सिनोरा मोंतेरो बेंदुरू, फ्लेवी डिसोजा वालेन्सिया, डेसिल्ला डिसोजा सालेतूर, विनोद रोशन डिसोजा किन्निगोळी, मिलिसा आणि मनोरा कुटिनो पेरमनूरू, ॲझियल डिकुन्ना बजपे, फ्लोरिन प्रेसिल्ला डिसोजा बजपे. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात डायनी आनी शांती फुटाडो शिरवां, पॅट्रिक आनी विल्मा लेविस सस्तान हुवेट. तुमकां आमी अभिनंदन पठयता. देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमेतां आनी अद्भुतां अनुभव केल्ली. दैवीक रेतेर मंदिराच्या आराधनाद्वारे, मिसाच्या बलिदानाद्वारे, सकतस रेतेरेद्वारे आनी संगतस हांगासर जाल्ल्या विनवण्याच्या मागण्याद्वारे. विन्सेंट मार्टिस शंकरपुरा, रजितान काजितान डिसोजा काटीबळ्ळा, फ्लेवी डोरा डिसोजा अल्लिपादे, विशाल ॲरन डिसोजा अल्लिपादे, ग्रेगरी आनी ॲग्नेस मोंतेरो विक्रोली. आपले मागणें देवान आयकून तांच्या त्या सवानी देवान तांकां आशिर्वाद घाल्ल्या पासत एडवर्ड क्वाड्रस मँगलोरू, जॉय लोबो आनी कुटुंब अग्रार, क्रिस्तीन पिंटो मँगलोरू, रेनोला डिसोजा मियार पदाव, रेक्सॉन डिसोजा मियार पदाव, प्रमिळा अल्मेडा आनी शांती लेविस पाडुकोणे, अल्रिशा अल्रॉन अल्मेडा अजेकार. भगवंत त्रिंदादीच्या मानाक फुलकेरिया कल्याणपूर. भगवंत कुटुंबाच्या मानाक फिलिप फेर्नांडीस ताणें रेतेर बऱ्या तरान जावन जायतीं आशिर्वादां बेसांव रेतेर वेळा अनुभव केल्ल्या पासत पिटर आनी फातिमा डिसोजा मुंबय. नवे घराचें उक्तावण करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत रोशन मस्करेनस केळंबेट. देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिता डॉक्टर क्लेन आनी मेलिसा दांतीस किन्निगोळी. हांच्या सांगाता मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिवया. अर्घ आनी हुकलाप तुका सम्या जेजू, अर्घ आनी हुकलाप तुका सम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सांवा पासत मागोवंक उलो दिला तांच्या त्या सांवा पासत आमी मागया. प्रिया तावरो गल्फांत एक बरें काम मेळच्या खातीर. ॲनी फेर्नांडीस सांतांतोरींच्या मानाक बरी भलायकी लाभच्या पासत. क्रिस्तीन फेर्नांडीस भगवंत त्रिंदादीच्या मानाक बरी भलायकी लाभच्या पासत. सीमा कोयेल्लो आनी तशेंच एग्जामांत बरें पास जावच्या पासत, बरें रिजल्ट येवच्या पासत. शार्लिन डिसोजा कासिया, सुनीता सिक्वेरा वालेन्सिया, सर कामां बऱ्या तरान वेळार जावच्या पासत. लॅन्सी डिसोजा मिरा रोड, सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत. कॅन्सर पिडा गुण जावच्या पासत. किमोथेरपी आनी रेडिएशन जाताना कुडींत बरी भलायकी आसच्या पासत. IELTS OET एग्जामांत पास जावच्या पासत. परगांवां पॉयंट करून वेताना सुरक्षीत पॉयंट जावच्या पासत. घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासत. घर बांदलां, जायतें रीण आसा तें वेळार फारीक जावच्या पासत. जागो विकून वेच्या पासत आनी बरो ग्राहक मेळोन बरें मोल मेळच्या पासत. घरांत सगळें आसा, पुताचें सुनेचें घर जागो तांच्या नांवार करीचें म्हणून तांतले तांकां सुटका जावच्या पासत. एक भयण विशेश जावन मानसीक जाल्या आपल्या बापायक भावाक वनयेक कुटुंबाच्या सगळ्यांक कश्ट दिता. तिची मानसीक पिडा गुण जावच्या पासत. तिणें मतीचो उजवाड जोड घेवच्या पासत. जाग्याच्या समस्या इत्यार जावच्या पासत. भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत. एक बरी सैरीक जावच्या पासत. वयपूत काजार जावंक आयकान या पात्र जावंक ताका तयाराय करिना. ताणें काजार जावंक तयाराय करच्या खातीर 8 वाट्यान गेल्ल्या चेडवान फाटीं कुटुंबाक फाटीं येवच्या पासत. ह्या सर त्या सांव पासत सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मलगणा पासत मागया. देवादीन काश्मीर आनी लुसी तावरो कालातूर, मार्क आनी एलिझा डिसोजा कालातूर, लुवीस आनी सेल्मा डिसोजा एनारपुरा, एलियास कार्मीन वालेरियन कार्डोजा, पावलिन रोड्रिगस 2nd डेथ एनिवर्सरी कारकळा, फिलोमिना क्रास्ता 12th डेथ एनिवर्सरी पडील, दुमगा आनी सबीना पेरमोदे, वनिता वाज
जेकब मिरारोड Anthony Paes Alipade Sicilia and Jerome de Souza Permode Santan Suarez 26th death anniversary Walter Rodriguez गरजेवंत आत्म्यांचा उडास करता डायना डिसोजा सुरतकल कुटुंबा सरलेल्या समेस्तांचा उडास करता ॲग्नेल सिंथिया डिसोजा कटपाडी सालू आणि संतान नरोना सिरसी मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी लुईस पियाद सल्डाना मुंबई सेल्विन डिसोजा जुहू मुंबई 21st death anniversary संदीप लोबो कारवार संतान आणि अँटनी सुआरेस मुल्की पीटर आणि फ्लोरा नोरोना काद्री पॉल आणि कुटुंबा सरलेल्या समेस मलगाणाचा उडास करता स्टेला डिसोजा किरे देवादीन जॉन डिसोजा कुंबळे मेरी आणि लॉरेन्स नोरोना आत्तूर ससनस विषय दी तंका येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेंती विषय घेऊन दीत आमेन सरलेल्या समेस पावडतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विषय घेऊन दीत आमेन वचून तो सान बापा या मंदिराक आयल्या स्तुती तुझी करूंक हांगा आमी जमल्या प्रणाम करून उपकार आठोवन पेटयता वर्गां पंडिता वचून तो सान बापा या मंदिराक आयल्या स्तुती तुझी करूंक हांगा आमी जमल्या प्रणाम करून उपकार आठोवन पेटयता वर्गां पंडिता जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेसू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेसू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा स्नानान बापा नवें जिवीत दिले क्रिस्ता या जगपणान भागीदारां केली आमकांच मोडून तुका साक्ष दिवं लालेवन मागता तुजें बेसांव जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेसू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो म्हज्या भावा भयणीनो ह्या पवित्र रितींत वांटो थंय बरी फावो थंय बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच सांकवार बरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
मुझे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. देवा तुमचरगी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सत्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा पवित्र आत्म्या उदेशी जेशू तुझ्या पुथा सवे तुझे आपणायल्ले भुरगी तुवे आमकां केल्याय. हे अमौलिक देणे हे संसारांत विश्वासीपणान सांभाळले उपरांत सर्गार तुमचे महिमेवंत जिणेचे वांठेली जावंक आनी ससनाक तुमकां वाखणूक आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुझ्या पुत्र जेशू क्रिस्ता वरवीं तू खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. द्वितीनियम पुस्तकांतलें वाचप. मोइजेन लोकां लागीं उलोवन म्हळें, देवान पृथ्वेचेर मनशाक रचयल्ल्या दिसांतावन सुरू करून तुझ्या जल्मा आदीं सोंपलेल्या पुर्विल्ल्या काळाची सोदना कर. आकाशाची शेकानशेक सोदना कर आनी विचार, इतलें व्हडलें घडीत हाचे आदीं केदनापणी घडिल्लें आसा. खंयच्याय काळार असलीं उतरां कोणेय आयकल्लीं आसात. खंयच्या लोकान देवान उज्या मोदेंतावन उलयल्लो वो ताळो तुमी आयकल्लो तसो आयकला आनी तो वाचून उरला. खंयच्या देवान परिक्षा खुनां अद्भुतां झुजां करून आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेक राष्ट्रां मदें काडून आपणाचें करून घेवंक धैर्य घेतलां. पूण हें सगळें सरीसपरा तुमच्या देवान तुमचे पसत इजिप्तान केल्लें तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां.
देखून तुम्ही आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजान खंचया. सरेस्पोर जावन आसा देव, जसो वयर सरकार तसो सकला पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततेक बरें लाभतलें. आनी सरेस्पोर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुम्ही लांब काळ जेतल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवान आपले दायस्कर दिसल्या ती खरीच भागी. जे देवान आपले दायस्कर दिसल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरे. सगळी ताची कर्तुवां विश्वासी पणाची. न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. जे देवान आपले दायस्कर दिसल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्परा आपल्या उतरान मळा भ्रसला. आपल्या तोंडाच्या श्वासान अंतराळाची रचना ताणे केल्या. आपल्या एका सूत्रान ताणे सगळे रचला आणि आपल्या फर्मानान सगळे उबे केला. जे देवान आपले दायस्कर दिसल्या ती खरीच भागी. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयाभक्ती असलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मगाचे बरबस्तऱ्यांचे तोच तांकां फर्मान निवार. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाडयता. जे देवान आपले दायस्कर दिसल्या ती खरीच भागी. जे देवान आपले दायस्कर दिसल्या ती खरीच भागी. सा पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळेलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना. बागार तो तुमकां देवाचीं भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारीशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारेसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्ता सवे देवाच्या दायजाचे 6 वारेसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेची आमी वांटेली जावंक पावतल्या. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia,
आसलो सो आसतलो त्या देवा Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सवय असो मातेवा फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. इकराशीस गलिल्याक गेले आनी जेजून तांकां मेळोंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले. जेजूक पळयताच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तोवळ पर्यंत वचोंक नातुरलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी सोमेस्त परजांचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. देवाचे उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या न्हू, आज आमी भोव पवित्र त्रित्वेची दाबाजीक परब आचरण करना आसां. द होली ट्रिनिटी. एक देव तेग जण, देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो. खंयचेय मागणें आमी सुरू करच्या पयलें ह्या मिसाचें बलिदान सुरू करता आसतना ह्या कुमसाराक गेल्ले वेदाळा याजक आमकां आपसुलूसांव दिता आसतना ह्या आमी पवित्र स्थान घेता आसतना आमी बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी मागोवन देवाची आशिर्वादां जोन घेता. वय की न्हय? देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो तेगी जण निरंतरी मोगाच्या न्हू आमच्या साल्वासांवा पासत, आमच्या सोडवणे पासत, आमकां बाचावी हाडच्या पासत वावर करतात. देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप, पाप्पा न्हय गे? तो जावन आसा आमचो मोगाळ पाप्पा. आनी ताणें आमकां सर्वांक ताची भुरगीं जावन विंचून काडल्यान. हेंच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. देवान इस्रायल परजेक आपणाची परजा म्हणून विंचून काडलें आनी तांकां बेसांवांनी भरलें. आनी तांणी ताचो मोग सगळ्या मनशा कुळांतय प्रसार करी जाय म्हणून तांकां नेमक केलें. आनी तांचेर ताणें दराळ आशिर्वादां वतलीं. देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप. देव बाप, देव पूत आनी पवित्र आत्मो तेगी जण मोगाच्या बांदांत एकवटल्यात. मोगा शिवाय तांकां कितेंच करूंक कळना. मोग मात ते दिवंक शकतात. निरंतरी तांचो मोग ते आपल्या मनशा कुळांतय आनी सगळ्या सृश्टेंतय ते उसारनच आसात. आनी देव जेजू देवाचो एकलोच पूत ह्या संवसारांत आयलो. जुआंवचो वांजेल 3 वो
तिसरो अध्याय 16 हांगासर आमी कितें वाचता देवान मनशाचो इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडून दिलो कित्या पासत मनशा कुळाची न्यायनीती करच्या पासत न्हय बगार मनशा कुळाक सुटका हाडच्या पासत बाचावी हाडच्या पासत साल्वासांव हाडच्या पासत बरेपण हाडच्या पासत सर्गा राजावेची वाट दाखोवच्या पासत देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो मोगाच्या न्हू देवबाब देवपूत आनी देव पवित्रत्मो तेगी जण एक देव आमच्या साल्वासांवा पासत निरंतरी वावर करतात आनी आमी सर्वांनी माया मोगान जिये जय एकवटान जिये जय दादोसकायान जिये जय तृप्तेच्या मनोभावान जिये जय म्हणून ते निरंतरी अपेक्षितात बापायचें मिसांव जावन आसा तो विश्वासी जावन आसा जांकां ताणें विसलां तांचे थंय तो सदांच विश्वासी जावन रावता आमी ताका सांडून गेल्यार तो आमकां केदींच सांडिना आमचे जावन तो पयस सरना जावंक पुरो आमकांच भोगता जेदवा आमी आमच्या पातकांक वळख जाता पातकांत जी येता ते दाळ आमकां भोगता देव आमकां सांडून गेला पूण देव केदींच आमकां सांडून वचना आनी त्याच पासून ताणें आपल्या पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो आमी देवाचो मोग कसो अणभव करयेत आनी त्या मोगाक कशें आमी स्पंदन करयेत दोनी संगती जेजू आमकां दाखोवन दिता देवाचो मोग आमी कसो स्विकार करयेत आनी त्या मोगाक सूक्त रितीन कशें आमी स्पंदन करयेत हे दोनी संगती संवसारांत आयिल्लो देवाचो एकलोच पूत जेजू आमकां दाखोवन दिता आनी पवित्र आत्मो कितें करता पवित्र आत्मो आमकां देवाची भुरगीं करता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. वय आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें पवित्र आत्मो आमकां आमच्या पातकाच्या गुलामपणांतावन सुटका दिता मात्र न्हय देवाक आब्बा बापा म्हणून उलो करचें भाग तो आमकां फावो करता कशें आमी मागचें म्हणलें तोच आमकां कळीत करता तर मोगाचें न्हू आमी ह्या त्रिएक देवा थंय मोगान जतनायेन आमचो संबंद आसा करूंक आसा आनी त्या संबंदांत सडीत आनी सडीत मापान आमी वाडावळ जोडूंक आसा त्रिएक देव आमच्या सल्वसां पासत हांवें जायते पटी सांगलें आमच्या सल्वसां पासत आमच्या बरेपणा पासत आमी उदार जाय जय आमी दादोसकायान जे म्हणले पासत ते वावुरतात आसतना ताची भुरगीं जावन आसल्या आमी त्याच रितीन स्पंदन करन ताच्या मोगांत जिये जय म्हणून देव आमकां उलो दिता मोगाचें न्हू देव जावन आसा एक मोगाचो संबंद जर तर देव बाप देवपूत आनी देव पवित्र आत्मो एका मोगाच्या संबंदांत निरंतरी जियेतात आनी वावर करतात तर ताची भुरगीं जावन आसल्या आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या समुदायांत आमच्या इगर्जेंत आमच्या शेस संबारा आमच्या वाड्यांत मोगाच्या संबंदांत जिये जय सोडदोडीच्या मनोभावान आमी जिये जय एकामेकाक बोगसून आमी जिये जय हरेकलीं देवाची भुरगीं म्हणलें वळखून घेवन आमी जिये जय म्हणून देव अपेक्षिता आनी मोगाचें न्हू देव जावन आसा खाक कुळतीन भरलोलो कणवळ्यान भरलोलो मोगाळ दयाळ जिवीत दिवचो आमकां राखून सांबाळन पोसचो देव आमकां निरंतरी एका मोगाच्या संबंदांत ताचे लागीं तशेंच ताच्या भुरग्यां लागीं आमी जिये जय म्हणून
उलो दिता आनी हे तिगी जण देव बाप देव पूत आनी देव पवित्रत्मो आमकां कशें एकवटान जियोवचें हें आमकां दाखोवन दितात. एकवट आयच्या संवसारार आमी पळोवन गेल्यार जायत्या तराचें विभाजन जालां संवसारार, वय की न्हय? जायत्या तराचें विभाजन जालां धर्माच्या नांवान, भाशेच्या नांवान, राष्ट्रांच्या नांवान, स्वार्थाच्या नांवान संवसारार जायत्या तराचें विभाजन जालां. लोक एकामेकाक देवाची भुरगीं म्हणलें समजून घेवन जियोंक आजकाल सकना, कित्याक म्हळ्यार स्वार्थ आमचे थंय सडला. असल्या संदर्भार पवित्र त्रित्व आमकां शिकयता आमी एकवटान जियेचय. आमी जियेत आसतना खंडीत जावन चुकोवन पडटा, सबारपटी आमी वायट सवयी वळख जाता. पूण ह्या संदर्भार आमी एकामेकाच्या गरजांक पावोवन हर एकल्या की देवाचो मोग प्रसार करणं, देवाच्या मोगांत जियोंक आमी एकामेकाक आदार दी जाय म्हणून आयची लितुर्जी, आयचें फेस्त आम्हा सर्वांक उलो दिता. मोगाच्या न्हू, आज आमी देवाचो मोग अनुभव करता आसतना जेजूचो मोग आमी अनुभव करता आसतना, पवित्रत्म्याचो मोग आमी अनुभव करता आसतना आमी तांचे शेगून आमचे शेगून जावन घेजय. देवा लागीं तशेंच एकामेका लागीं एक बरो संबंद दवरूंक, एकवटान जियोंक, कणवळ्यान दयाळ्यान जियोंक तसो देव आम्हा सर्वांक आदार दिवन दी म्हणून आमी मागया. आनी आयच्या वांजेलांत सांगल्लीं उतरां जेजू आपल्या शिसांक सांगी आपोवन म्हणटा, वोसा सगळ्या सुवात्यांनी आनी सर्वांक म्हजी बरी खबर प्रगट करा, सर्वांक पवित्र स्थान दिया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी सर्वांक पवित्र स्थान दिवन म्हजी आज्ञा पाळूंक तांकां उत्तेजन दिया म्हणून जेजून आज सांगलां. हे मिसांव आमकां सर्वांक आज जेजू दिता आसतना ताचो आदार आमी मागया. आमच्या दिसपडत्या जिवना मुखांत्र, आमच्या करण्या मुखांत्र, आमच्या शब्दां मुखांत्र देवाची बरी खबर हर एकल्या मनशा थंय प्रगट करूंक. सबारपोटी जायते शब्द आमी उसारी जाय म्हणून ना, आमच्या वैयक्तीक जिवना मुखांत्र आमी देवाचो मोग, ताचें बोगसाणें, ताची कृपा, ताची बेसांवां वांटून घेवयेत आनी हेरांक देवा थंय आपोवन हाडूंक प्रयत्न करयेत. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया भोव पवित्र त्रिंदाद आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरून दी आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं एक जोगतो संबंद दवरन, मोगाचो संबंद दवरन, बोगसाण्याचो संबंद दवरन हर एकल्या की देवाचो मोग प्रसार करूंक आनी एकवटान आनी माया मोगान जियोंक तसो देव आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमचे दोळे आमी दांकया. जर तर ह्या मिसांवांत आमी सुकोवन पडल्या तर देवाचें बोगसाणें आमी मागया आनी पवित्रत्म्याचें देणें भरपूर तरान घेवन ताच्या फळांनी आनी ताच्या देण्यांनी बरोवन एक सुडाळ क्रिस्तांव जावन जियोंक, जेजूक मानता तसलें जिवन जियोंक तसो देव आमकां आदार दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. एकच देवा देवाक सत मानता
सोर पदवेदार बाबतो सर्गा आणि प्रथमेसो दिसत्या आणि ना दिसत्या सोर वस्तू सोर असणार आणि एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुत्तो सोर काळा आदी बापा थावन जल्माला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपजाल्लो खरो देव तो देवा थावन जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या ससय भासो ताच्या वरवीं सोर वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकपार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पासत पौंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवटाचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन लिप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसोरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले देवसभेक सतमानता पातकांच्या पक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. देव बाप देव पूत आनी देव पवित्रत्मो आमचो मोग करतात आनी आमची मागणी ती आमकां दितात. आमची मागणी आतां आमी देवा समोर दवरया आनी ताचो आदार आमी मागून घेवया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे. सर्गीच्या बापा पवित्र सभेच्या वडिलांनी पवित्र तित्वेतय एकवटून तुज्या मोगाक साक्ष जावंक आनी तुजे परजेचो संतोष वाडोवंक तुजो दैवीक आदार दी म्हणून मागता हांव. जबाब आमचे मागणे आयक. आमच्या भारत देशाच्या राजकीय पुढाऱ्यांनी मोगाचें राज बांदून हाडूंक सर्व लोकांक समान दृश्टीन पळोवंक बरें मौन आनी निस्वार्थी आडलतें चलोवंक कृपा दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगजीच्या समुदायांनी आनी वाड्यांनी आमी माया मोगाचो बांद बांदून हाडून तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवचो समुदाय रुता करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त पिडेस्त आनी प्रायवंतांक बरी भलायकी दी. तांचे कश्ट आनी पिडा सोंसणिकायेन सोसूंक तांकां तुजी कृपा दी. तशेंच एकसुरपणान जियेतल्यांक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी मोग भावार्थ बरवसो आमचे थंय वाडोवन पवित्र त्रित्वे थंय एकवटून एक फळाभरीत जिवीत जिवंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या सर खासगी गरजां पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सर गरजां पासत आमी मागया. सगळ्या मनशा कुळाच्या गरजां पासत आमी मागया. सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करूं एकवट सदांच आसो म्हणून आमी मागया. सर्गींच्या बापा तुजे उजेर दवरलेली मागणी तूं दयान आयकून घे. भोव पवित्र त्रित्वे परी आमचे मदें एकवट आनी माया मोग चडय म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोपून दिता तुझ्या हातान सोम्या
स्वीकार करतो म्हाका मोगाळ मोजाथलिया हरयेक अत्रेक मोजो आवाज पेटोवन दिता सर्वस मोचे तुका मोगान समर्पिता घे पापा आमच्यो काणिको वुंदो आनी वायन तुका पेटोवचो घे पापा आमच्यो काणिको वुंदो आनी वायन तुका अर्पूंचो म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदार देव बापाक मानतात तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या अदावात सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या देवा भावर्तान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उचारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेचे देणे पवित्र कर आनी त्यांचे वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेले बलिदान सावंक नरमी येशू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजा उभारुया आमीन ते सर्वेस्परा दैव भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया पै अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वपदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो प्रिदीन तुवें मनशाक रचलोय निधीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दायेन ताका सोडयलोय त्याचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो धलबा तुजी थोर महिमा वाखणतात तांचे संगती आमची ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बाबा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता सावदी आमकां आमच्या सोमया येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंठो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची त्याच बरी जेवण जातच ताणें काळज घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आणि ससनीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्था सोखूट प्रकट होया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा येशूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आणि हो जिवितांचो उंठो आणि सोडणेचे काळज तुका समर्पित हांव. तुझे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आणि जेशूची कूड आणि रेखत सेवतेली आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सरस्पुरा केप्री तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पॉल साल्टन आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सो बरोबर सुदारून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागतां हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेर्स ब्लेसिड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुडी मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेशू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेशू वरवीं त्याच जेशू संगता त्याच जेशू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सबद वेदा बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वैठांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समेस्त काय आमकां दी. सर्गींचो भाग आणि आमच्या सोडूनदारा जेशू क्रिस्ताची येणे बरोवश्या नदरेतलांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटाय आणि सर्व आखांतांतली वाडय. कित्याक राजभटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेशू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता हांव. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. शेळयाच्या जेवणाक आपेल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फोव ना, पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता, तुज्या येण्याक राखून रावता. ये बेगी ये म्हूण लालेवन मागता, ये तूं सोम्या परता. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता, तुज्या येण्याक राखून रावता. ये बेगी ये म्हूण लालेवन मागता, ये तूं सोम्या परता. तुझे घरी येऊन पावला, काळजादार उघडून रावला. तुझे घरी येऊन पावला, काळजादार उघडून रावला. रास तूं करया बिडारा, निवास कर म्हज्या घरा. निवास कर म्हज्या घरा. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता, तुज्या येण्याक राखून रावला. ये बेगी ये म्हूण लालेवन मागता, ये तूं सोम्या परता. दर्शन तुझें घेवंक बायला, वाट तुजी पळेव हांव रावला. दर्शन तुझें घेवंक बायला, वाट तुजी पळेव हांव रावला. रास तूं करया बिडारा, निवास कर म्हज्या घरा. निवास कर म्हज्या घरा. ये म्हज्या काळजान स्वागत करता, तुज्या येण्याक राखून रावता. ये बेगी ये म्हूण लालेवन मागता, ये तूं सोम्या परता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जेसू सवे पवित्र आत्म्या वरवीं सगळ्या आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी करण्यांनी आमकां ते कांय जाणांक आमी महिमा दिवंक फावो. हे देणे आमकां फावो कर, आमच्या सोम्या जेशूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्व पदवेदार देव, बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं.
वसून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जय जय धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ता राया, जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ता राया, जय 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 पवित्र जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 पवित्र जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ता राया, जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ता राया. This mudela aiso, this mudela amka. Sarva melon kavya git, Sarveshwara jay jay. Sarva melon kavya git, Sarveshwara jay jay. Jay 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 jay, Dhanya deva. Jay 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 jay, Krishna raya. Jay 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 jay, Dhanya deva. Jay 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 jay, Krishna raya. Jay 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 पवित्र जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 पवित्र जय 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 त्रिएक देवा. मोग केला आमचो, मोग दिला आमका. मोग केला आमचो, मोग दिला आमका. मोग केला आमचो, मोग दिला आमका. काळजांतावून गावया आमी सर्वेस्परा जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ता राया, जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ता राया, जय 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 पवित्र जय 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 त्रिएक देवा, जय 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 पवित्र जय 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 त्रिएक देवा. हालेलुया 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 हालेलुया